नमस्कार. संवसारांत कितलेशेच वेगळे वेगळे समाज आसात. आता ह्या सगळ्याच समाजांनी घरभेदी हो प्राणी मेळटलोच काय कितें हें सांगूंक जायना. पूण एक निश्चितपणान सांगूंक जाता की गोंयकार समाजांत घरभेदी आशिल्ले आनी आजूय आसात. आतां हांव समाज खंयच्या अर्थान वापरतां हें मतींत दवरपाची गरज आसा. कांय वेळा गोंयांत समाज हें उतर जात ह्या अर्थान वापरतात. हांव त्या अर्थान वापरना. समाज सोसायटी ह्या अर्थान वापरता. आनी हे सोसायटींत वेगळे वेगळे धर्माचे वेगळे वेगळे जातींचे लोक आसतात. म्हणटकच गोंयकार समाज अशें हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना गोंय राज्यांतल्या नीज गोंयकारांचो समाज. तर गोंयकार समाजांत घरभेदी आसपाची एक परंपरा चलत आयल्या. मदीं राजवटी बदल्ल्यो आदीं आनी आतां आमी मुक्त आसात. भारतांतलें एक राज्य म्हणून चलतात. पूण ती परंपरा बंद जावंक ना. ही दुखाची गजाल. जावंक जाय आशिल्ली पूण तशें घडूंक ना. आतां ही परंपरा आसा अशें हांवें म्हळें ताचें कारण इतिहासांतूय बी घरभेदी मेळटात. 1654 वर्सा बिशप मातेऊस द कास्त्रो महाले ह्या बिशपान पुर्तुगेजांच्या आड बंड करपाची तयारी केली. तरेक तरांनी तांणी लोकांक पटयले, लोकांक तयार केले आनी बंड थोड्या तेंपान जावपाचें आसा अशे वेळार तो जांचेर पातयेल्लो तातूंतल्याच एका गोंयकारान ही खबर पुर्तुगेजांच्या कानार घाली. तो घरभेदी जालो आनी पुर्तुगेजांच्या कानार ती पडटकच तें बंड जावंक तांणी दिलें ना. मातेऊस द कास्त्रो महालेक ते धरूंक सोदूंक लागले. अशे वेळार तो गोंय भायर सरून बद्द बिजापुराक गेलो अशें इतिहासांत मेळटा. म्हणटा तें बंड जावंकच पावलें ना एका गोंयकार घरभेद्याक लागून. मागीर सुमार 100 वर्सांनी 1787 वर्सा जाका पिंटोचे बंड म्हणटात त्या बंडाची तयारी जाली. तेंय बंड जावंक पावलें ना. जांणी फुडाकार घेतिल्लो तांणी कितलेशे लोकांक तयार केले. वचत थंय बसको घेवन लोकांचे मेळावे घेवन लोकांची मनां आनी ताची गरज सांगली. पूण बंडाचे कांय दीस पयलीं जी तारीख थारिल्ली ताचे कांय दीस पयलीं 3 गोंयकारांनी चाडी केली आनी ही खबर पुर्तुगेजांक सांगली. पुर्तुगेजांनी बेळ केलो ना. ह्या बंडा खातीर जे जे कोण वावुरताले तांकां धरले आनी तांकां धरून मागीर 46 जाणांचेर केशी चलयल्यो. हातूंत कांय पाद्री आशिल्ले, फौजेंतले लोक आशिल्ले आनी प्रशासनांतले लोक आशिल्ले आनी हेर लोक आशिल्ले. पाद्रीक सोडून
हेर सगल्यांचे हाल हाल केले आनी हाल हाल करून तांकां मारले. ही खबर पिंटोच्या बंडाची. म्हूण दोनूय बंडां तयारेन फुडें गेल्लीं पूण जावंक पावलीं नात. कारण घरभेदी. घरभेद्यांनी दुस्मानाक वो पुर्तुगेजांक कळयलें आनी ताका लागून तांणी तीं बंडां जावंक दिलीं नात. ही इतिहासांतली खबरो. गोंय मुक्त जातकच आमकां स्वातंत्र्य मेळटकच, लोकशाय मेळटकच, नागरीक म्हणून सगळे अधिकार मेळटकच हें घरभेदीपण ना जातलें वो उणी तरी जातलें अशें दिशिल्लें. पूण तशें घडलें ना. गोंय मुक्त जालें आनीक एक अशी चळवळ सुरू जाली की गोंयचें विलिनीकरण महाराष्ट्रांत करचें. गोंय महाराष्ट्रांत मर्ज करचें. आतां इतिहासांत सुमार 3000 वर्सां गोंयकारांनी केन्नाच राज्य केलें ना. करपाची संद तांकां मेळ्ळी ना. पयले खेपे गोंयकारांक संद मेळटाली आपलें राज्य चलोवपाची आनी तेंय बी लोकशायेच्या मार्गान. पूण ताजी बी नसाय कांय गोंयकारांक जाली आनी तांणी ही विलिनीकरणाची चळवळ सुरू केली. त्या चळवळींतल्यान मागीर एक सरकार सत्तेर आयलें. त्या सरकारांनी तोच हट्ट धरलो आनी परिणामी मागीर ओपिनियन पोल आयलो. पूण थंय गोंयकारांनी शाणेपण केलें. जे कोण हें पिशेपण करूंक फुडें सरिल्ले तांकां कुशीक काडून गोंयकारांनी भोवमतान ओपिनियन पोल जिखलो. आनी ओपिनियन पोल जिखलो म्हणजे कितें की तांणी स्पश्टपणान सांगलें की आमकां महाराष्ट्रांत मर्ज जावपाचें ना. गोंय संघ प्रदेश आशिल्लो तो चालू उरचो. ही सुरवात मुक्त गोंयांतली सुरवात अशे तरेच्या ह्या घरभेदीपणांतल्यान जाली. आनी तेन्नाच्यान ती मदीं मदीं तकली वयर काडटा. म्हणजे अजून गोंयांत घरभेदी आसात आनी ते संद मेळटा तेन्ना किंवा एक संद निर्माण करून तकली वयर काडटात. 40 वर्सां आदीं राजभास आंदोलन सुरू जालें. कोंकणी ही लोकभास आनीक लोकभास ही राजभास करपाची आसता. म्हणून कोंकणीक राजभास करून कायदो करचो अशी मागणी आशिल्ली त्या आंदोलनाची. पूण राजभाशे संबंदीची सगळी परंपरा कुशीन दवरून केंद्र सरकारांत कितें जालां आनी हेर राज्यांनी कितें केलां ताजे कडेन पुरायेन आडनदर करून एक घरभेदांचो गट फुडें सरलो सांगपाक की मराठी ही गोंयची राजभास करची. कारण तांकां कोंकणी आपली मायभास हें खबर आशिल्लें. पूण कशेय रितीन दुसरे तरेचें वर्चस्व आमचेर उरचें, आमचें जें कितें निजाचें आसा तें वयर सरचें न्हय
तें सकल उरचें आनी जें दुसऱ्यांचें आसा तें आमी माथ्यार घेवन रावचें अशी तरेची एक वृत्ती त्या गटा फाटल्यान आशिल्ली आनी ह्या गटान परत आंदोलन सुरू केलें की मराठी ही राजभास जावची. ताजेरूय मोठी चळवळ जाली, प्रचार जालो, सगळें जालें आनी निमणे कडेन गोंय सरकारान कोंकणीक राजभास करून राजभास कायदो केलो. जी रीत केंद्रांत मानून घेतिल्ली आसा, संविधानांत सांगलां त्या प्रमाणे आनी राज्यांक जे अधिकार दिल्ले आसात त्या प्रमाणे राज्यांनी मानून घेतिल्ले आसा. एकूच निकश, चडांत चड लोक खंयची भास उलयतात आनी समजतात. हो निकश गोंयांत लायल्यार चित्र स्पश्ट आसा. पूण तें सगळें कुशीक दवरून घरबेदीपणान तकली वयर काडली. पूण हांगाय ते लजेक पडले. तें घरबेदीपण जिखूंक पावलें ना. मागीर सरकारान एक नेम केलो, रिक्रुटमेंट रूल. गोंय सरकाराच्यो नोकऱ्यो गोंयच्या तरणाट्यांकूच मेळच्यो हो ताजे फाटलो हावेस. पूण आमचें संविधान आनी हेर कायदे हांचे प्रमाणे सरकारी नोकरी ही गोंयकाराकूच दितले अशें म्हणूंक जायना. ते खातीर भोवतेक राज्यांनी भाशेचो आदार घेतला आनी तेंच गोंय सरकारानय केलें की सरकारी नोकरे खातीर कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसूंक जाय, आसप गरजेचें असो तो रिक्रुटमेंट रूल केलो. मराठी सामकी भायर दवरली ना. ताणें म्हळें मराठी आसल्यार बरी, डिझायरेबल हो शब्द वापरलो. पूण कोंकणीचें गिन्यान गरजेचें. ताजेर घरबेद्यांचो बोवाळ. हांची मायभास हरशी कोंकणी. शाळेंत वचून हे शिकल्यात म्हणून हे मराठी जाणात. थोड्यांक माचयेर उलोवंकय ती जमना. पूण तरी आसतना नोकरे खातीरय मराठी गरजेची करची असो हट्ट ह्या घरबेद्यांनी धरलो. ताजो परिणाम कितें जातलो हें चिंतलेंच ना. आमकां देखून महाराष्ट्र राज्य आसा आनीक देशांत 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे 8,30,00,000 मराठी भाशी लोक आसात. म्हणटकीर ज्या खिणाक तूं मराठीचें गिन्यान गरजेचें अशें म्हणटा हांगा, ताजो अर्थ असो जाता की गोंयच्या नोकऱ्यांची दारां ह्या 8,30,00,000 लोकांक उक्तीं जातात. वो तांचे मदले जे तरणाटे आसात अमूक पिराये सकयले तांकां उक्तीं जातात. तेच कितलेशे कोटी जातले. म्हणटकच हें घरबेदीपण गोंयांतल्या तरणाट्यांच्या पोटार आड येता हें तांकां खबर आसा. तरी आसतना ते हो विशय घेवन बसले. पूण सरकार नमलें ना. हें बरें जालें. कारण ती गरज आशिल्ली गोंयच्या तरणाट्याचो फुडार सुगूर करपाक. हेर ज्यो खाजगी क्षेत्रांतल्यो नोकऱ्यो जातात त्यो कोणाक दिवच्यो हें सरकार थारावंक शकना. तें ती कंपनी तो उद्देजक थारायता.
म्हणटकच गोंयच्या तरणाट्याचो फुडार कितें? ताका जर सरकारी नोकरी जाय जाल्यार ती मेळूंक जाय. आनी ते खातीर हो नेम हांगा भाशे खातीर ना. हातूंतल्यान कांय भाशेचो विकासय जायना. पूण भाशा हो एक साधन म्हणून वापरिल्लो उपाय. ज्या वेल्यान गोंयकाराकच नोकरी दितले अशें म्हणूंक जायना म्हणून भाशेचें गिन्यान सक्तीचें केलां की जाका लागून सरकारी नोकरी ही गोंयच्या तरणाट्याकाच मेळची. घरबेदी तेन्नाय चळवले. आपूण गोंयच्या तरणाट्यांच्या पोटार मारता हाची जाणविकाय तांकां नाशिल्ली आनी आजूय ना. हालीं मुख्यमंत्र्यान सांगलें की जो कोण नोकरेक अर्ज करता त्या उमेदवाराक जर कोंकणीच्या पेपरांत पास जावंक येना वो तो त्या पेपरांत फेल जाता जाल्यार ताका नोकरी मेळची ना. तर्कशास्त्रा प्रमाणे योग्य गजाल सांगली मुख्यमंत्र्यांनी. पुरायेन लॉजिकल. कारण नोकरे खातीर अट आसा, कंडिशन आसा की कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसूंकूच जाय. देखून सरकारान एक प्रस्नपत्रिका केल्या आनी ती उमेदवारांक दितात. आतां ते पत्रिकेंत जर तूं पास जायना हाचो अर्थ कोंकणी भाशेचें गिन्यान तुका आसूंक जाय तितलें ना. आनी तें जर गिन्यान ना जाल्यार जी एक अट आसा रिक्रुटमेंट रुलाची ती तूं फुलफील करना. आनी ती फुलफील करना जाल्यार तुका नोकरी मेळना. हें सामकें लॉजिकल. पूण आमच्या गोंयांत घडलां अशें की शिकून सवरून अन्नाडीपण करपी लोक आसात. खरें म्हणत जाल्यार त्या शिक्षणांतल्यान तांकां हें कळूंक जाय आशिल्लें की बाबा हें कितें सांगलां तें लॉजिकल म्हणून. कारण जो विशय गरजेचो त्या विशयांत जर तूं फेल जाता तुका कसो परिक्षेंत पास करतले. आनी तूं पास जायना जाल्यार कशी तुका नोकरी मेळटली ही सादी गजाल. पूण हें करनात. आनीक ताका लागून हांगाय बी बोवाळ. हांगाय बी त्याच घरबेदीपणान तकली वयर काडल्या. कारण हांकां गोंयचें बरें जाल्लें नाका. हांकां गोंयच्या तरणाट्यांचो फुडार सुगूर जाल्लो नाका. तांकां जाय कितें हो एक मोठो प्रश्न आसा. म्हाका दिसता तांकां गोंयचें स्वातंत्र्य व्हडलेंशें आवडूंक ना. गोंयांत जी लोकशाय आयल्या आनी संविधानान आमकां जे अधिकार दिल्यात तांची घडये तांकां नसाय आसा. तांकां कोणाचे तरी मुडाक रावपाची खर इत्स आसा आनी तातूंतल्यान हें सगळें घडटा. आतां हांगा हें सगळें घडटा आसतना सगळें म्हणजे गोंयचे सुटके उपरांतचें इतिहासांतलें कुशीन दवरया. थंय भाशेचो प्रश्न नाशिल्लो. मुक्ती उपरांत पळय हे घरबेदी तकली वयर काडूंक लागल्यात ते एक सूत्र घेवन मराठी ही भाशेचें. हांवें सांगलें तशें हे बरे भशेन जाणात आपली मायभास कोंकणी म्हणून. एका वेळार ते मायभासच मराठी म्हणटाले पूण आतां तें म्हणूंक जायना तांच्यांनी कित्याक ती भास म्हणून ठरली. ती राजभास जाली. ती शिक्षणाचें माध्यम जाली. ताका लागून आतां तें म्हळ्यार कोणूय हांसतलो. म्हणून ते
मराठीचें बावलें फुडें काडटात. विलिनीकरणा वेळार तेंच. कोंकणी ही मराठीची बोली, देखून गोंयकाराची भास मराठी, आनी म्हणून गोंय महाराष्ट्रांत मर्ज करूंक जाय हो तेन्नाचो मुद्दो, म्हणल्यार आधार मराठीचो. जेन्ना नोकरींत भरती करपाचो प्रश्न आयलो सरकारी नोकरींत, आनी जेन्ना कोंकणीचें गिन्यान सक्तीचें केलें तेन्नाय बी परत मराठीचो बावटो वयर काडलो. लक्षांत घेतलें ना की हांगा लोकभास कोंकणी, लोकभास ही राजभास करपाची आसता, आनी राजभास ही सक्तीची आसूंक जाय, कित्याक फाल्यां तो जर सरकारांत काम करतलो ताका राजभास येवंक जाय. जी राजभास ना ती कित्याक येवंक जाय म्हणपाची सक्ती जातली. कित्याक सक्ती करतले? अश्यो संविधानाच्या 8वें शेड्युलांत 22 भाशा आसात. साहित्य अकादमीन मान्यताय दिल्ल्यो 24 भाशा आसात. त्यो काय आमी राजभाशे करनात? म्हणटकच ज्या निकशाचेर राजभास जाता त्या निकशाचेर जर कोंकणी राजभास जाल्या, आनी राजभास ही प्रत्येक सरकारी कर्मचाऱ्याक येवपाची गरज आसा, जाल्यार मागीर तिचें गिन्यान हें सक्तीचें आसचें पडलें. मराठीचो प्रश्न कित्याक येता? आनी हें अशें केलें म्हणून मराठीचें लुकसाण कितें जाता हो पयलो प्रश्न. हातूंत मराठीचें कितेंय लुकसाण जाता? कोणूय मराठी बरोवपाचो थांबतलो? कोणाकय जर मराठी शाळेंत वचून शिकूंक जाय ताका कोणें आडायला? कसलें लुकसाण जाता मराठीचें? मागीर आतांची खबर, रूल जो आसा तोच मुख्यमंत्र्यांनी स्पश्ट करून इल्लोसो सांगला, आनी तो लॉजिकल, की जी अट गरजेची ती अट जर तूं सॅटिस्फाय करूंक शकना जाल्यार तूं ते परिक्षेंत फेल जाता, आनी फेल जाता ताका नोकरी दिवंक जायना. पूण परत मराठीचो बावटो वयर. हाका लागून मराठीचेर अन्याय जाता, हाका लागून मराठीचें खच्चीकरण जाता. कशें? मराठीचो प्रश्न आयलोच खंय? मराठी कांय राजभास ना? मराठीचें गिन्यान कांय सक्तीचें करूंक ना? म्हणटकच कोंकणी म्हणली की थंय मराठीचें आडखळ हाडूंकूच जाय अशें आसा? घरबेदी जे आसात तांचे नदरेन तें गरजेचें. अजाप दिसता ह्या लोकांचें की एक म्हणटात, आनी तें खरेंय बी, केवळ म्हणणी न्ही ती, की सुण्याक खंय फातर बसूं तो दावे पांयार कुट्टा. तशें ह्या घरबेद्यांचें जालां. कितेंय करूं भाशेच्या संबंदान, कोंकणीचे बाबतींत तिच्या हक्काचें, तिच्या अधिकाराचें किंवा तिका फावता अशें कितेंय घडलें जाल्यार तांच्या पोटांत दुखता, आनी रोखडे ते दावे पांयार कुट्टात. म्हणजेच मराठीचो बावटो वयर काडटा. सौभाग्यानो, मराठीचो फुडार तुमचेर अवलंबून आसा. तुमी कितले मराठी भाशी लोक कितले आमच्या देशांतले, आनी तुमी कितले, तुमी चिमटी भर पसून न्हय, आनी तुमची मायभासय मराठी न्हय. पूण हांगा मायभास मराठी आशिल्ले 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे 8,30,00,000 वयर लोक आसात. मराठी भाशेचो फुडार हो तांच्या हातांत आसा, तुमचे न्हय. तुमी किरकोळ गोंयांतले कितले आसतले? कांय शेंकडे आसत, कांय हजार आसत. तेय बी ह्या हिपोक्रसीन वागपी, मायभास कोंकणी आसतनाय मराठी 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 करून बावटो वयर काडपी. मराठी आनी कोंकणी ह्या भाशांचें झगडें केन्नाच जालें ना. भाशा एकामेका कडेन झगडना. गोंयकारांची परंपरा आसा
की गोंयच्या मुक्ती मेरेन तांणी 14 वेगळ्या वेगळ्या भाशांनी 20,000 वयर पुस्तकां उजवाड आयलीं. गोंयकार हो भाशांचो मोगी. खंयच्याच भाशेचो दुस्वास ताणें केन्ना केलो ना. पूण ह्या घरभेद्याक आपल्या मायभाशेचो दुस्वास. म्हणजे कोणाकय आपल्या आवयचो दुस्वास आसचो तशी ही गजाल. मराठीचो फुडार तुमच्या हातांत ना. तो जे 8,30,00,000 वयर मराठी भाशी लोक आसात, ज्यांची मायभास मराठी, तांच्या हातांत आसा. तांचें महाराष्ट्र हें मोठें राज्य आसा. महाराष्ट्र म्हळ्यार गोंयची परस 20-25 पटींनी मोठें राज्य. आनी कोंकणी भाशी लोकां परस मराठी भाशी लोक हे 36 पटींनी चड. तुमची कसली किंमत आसा, तुमकां कसलें मोल आसा ह्या मोठ्या वेव्हारांत. जो महाराष्ट्र गोंयचे परस 20-25 पटींनी व्हड आसा आनी जाची राजभास मराठी आसा. मराठी भाशी लोक 8,30,00,000 परस चड आसात. तांकां सगळ्यांक कुशीक दवरून मराठी वयर काडपाचें काम तुमचेर सोपयलां. आसा तुमकां तें बळ? मराठी शाळेंत गेले बगर तुमकां कळना मोती. आवयची दुदा बरोबर येना मोती तुमच्यान. म्हणटकच मराठी भाशेचो फुडार, मराठी भाशेचो विकास, मराठी भाशेची उदरगत हें करपाक कोट्यांनी लोक थंय आसात. तांचें स्वताचें एक मोठें राज्य आसा. तुमचेर कोणें दिली ती जापसालदारकी? तुमी मराठी शिकात, मराठी वाचात, माचये वयल्यान उलोवपाक शिकात. म्हणटकच तुमकां व्याख्याते महाराष्ट्रांतल्यान हाडची पडचे नात. शिकात, बरी गजाल ती. भाशा जाणो जावप हो एक एसेट. मराठी भाशाय जाणो जावप म्हळ्यार ताजो कितलोसो लाभ आसा, जसो दुसरी भाशा संबंदानय आसा. म्हणटकच हें करनासतना जी जबाबदारी एक मोठ्या लोकसमुहाचेर आसा, एका मोठ्या राज्याचेर आसा, ती जबाबदारी तुमी गिड्डे लोक कित्याक घेतात? तुमच्यांत तें बळय ना आनी तुमचेर तें कोणें सोंपोवंकूय ना. तुमी हें करतात तें घरभेदीपण जाता. जें बिशप मातेवूस de कास्त्रो महालेचे वेळार एका गोंयकारान केलें. पिंटोचे बंडा वेळार 3 गोंयकारांनी केलें. गोंयचें मर्जर मागतना आनी कितलेशा गोंयकारांनी केलें. तेंच घरभेदीपण तुमी आज करतात, तीच परंपरा फुडें चलयतात. पूण हें कसलेंच जैत जोडूंक पावचें ना. हाचें कारण अशें की गोंयच्या तरणाट्याक आपलो फुडार खंय आसा तो कळटा. ताजो फुडार महाराष्ट्रांत ना. ताजो फुडार चडसो गोंयांतूच आसा. आनी देखून गोंय सरकाराची नोकरी ही ताज्याच हातांत वचपाची गरज आसा. जो मेरेन हे गोंयचे घरभेदी ही गजाल समजून घेवचे नात, ते मेरेन ते हातपांय धोडायतले. आनी आज मेरेन जशे अपेशी थारल्यात तशेंच हाचे फुडेंय अपेशी थारतले, हातूंत म्हाका तरी इल्लोय दुबाव ना. आयचे पुरतें इतल्यारच थांबता. तुमकां
हांव कितें सांगता तें सारकें आसा अशें दिसलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगल्यांचें बरें जावं.